आम्ही फाटल्या एक महिना पयलीं हांगा चालू केल्लो आमचो ड्रायव्ह तो आसा हांगा कंटिन्यू केला आनी आयज आमची टीम जी आसा आरे मोरजीची आसा योगिता आनी तेंच्या वांगडा आमचे सगळे फूड सेफ्टी ऑफिसर मोरजी 3 प्लेसीस जे विठ्ठलवाडा आसा मर्देवाडा आनी मदलावाडा ह्या जाग्यार आमी टोटल 21 प्रोमायसीस इन्स्पेक्ट केल्ले आसा। तातूंतले 4 हांकां आमी बंद केल्या कारण ते अनहायजिनीक ऑपरेट करताले। तशेंच 2 हांकां आमी फायन घातलेली आसा। तांकां लास्ट टायम जे आमचे वॉर्निंग दिल्ले पळय ते रिपिटींग ऑफेन्सीस म्हणून तांकां एक फायन घातलेलो आसा न्यूजपेपर यूज करतले ह्या कारणां खातीर। तशेंच बाकीच्यांक आमी इम्प्रुवमेंट नोटीस दिल्ले आसा सगळ्यांक करेक्टीव मेजर्स हे घेवपाक आनी तांकां एक 14 days टायम दिल्लो आसा। 14 days टायमा भितर तांणी ते सगळे कंप्लाय करप आनी मागीर परते आनी एक फावटी आमी व्हेरीफाय करतले जांकां आमी इन्स्पेक्ट केले ते। तशेंच दुसरे जे एरियाज आसा मोरजे वाठारांत जावं तशेंच पेडणेचे दुसरे एरिया आसा आशवे ह्या नेक्स्ट 15 days ह्या एका म्हयन्यान हे सगळे आमी कवर अप करपाचो असो आमी एक प्लॅन केल्लो आसा। आमी फाटल्या एक महिना पयलीं हांगा चालू केल्लो आमचो ड्रायव्ह तो आसा हांगा कंटिन्यू केला आनी आयज आमची टीम जी आसा आरे मोरजीची आसा योगिता आनी तेंच्या वांगडा आमचे सगळे फूड सेफ्टी ऑफिसर मोरजी 3 प्लेसीस जे विठ्ठलवाडा आसा मर्देवाडा आनी मदलावाडा ह्या जाग्यार आमी टोटल 21 प्रोमायसीस इन्स्पेक्ट केल्ले आसा। तातूंतले 4 हांकां आमी बंद केल्या कारण ते अनहायजिनीक ऑपरेट करताले। तशेंच 2 हांकां आमी फायन घातलेली आसा। तांकां लास्ट टायम जे आमचे वॉर्निंग दिल्ले पळय ते रिपिटींग ऑफेन्सीस म्हणून